गोंयांतल्या प्रस्तावित वाघ राखीव वाठारा संबंधाची चर्चा एक वेगळ्या माचयेर गेल्या। ती म्हळ्यार केंद्रीय अधिकार प्राप्त समिती। मुंबय उच्च न्यायालयाच्या आदेशा उपरांत सीईसीन ह्या सप्तकांत ह्या विशयाचेर सुनावणी सुरू केली। प्रतिस्पर्धी दावे, वाद आनी आतां मिसिंग फायल ह्या प्रकरणांत लेगीत घुसपागोंदळ जाल्ल्यान वाघांची चर्चा जमीन, उदरनिर्वाह आनी गोंयच्या रानाच्या फुडारा संबंधीची व्यापक संघर्शांत रुपांतरीत जायत आसा। 16 सप्टेंबराक केंद्रीय अधिकारी समितीन प्रस्तावित वाघ राखीव वाठारा संबंधीत गोंयांतल्या सगळ्यांत वादग्रस्त पर्यावरणी वादाचेर उपाय काडपाक सुरवात केली। रान खात्याचे वरिश्ठ अधिकारी, राष्ट्रीय वाघ संवर्धन प्राधिकरणाचे प्रतिनिधी, राज्य सरकाराचे वकील आनी गोवा फाउंडेशनाच्या कार्यकर्त्यांनी समिती मुखार आपली मतां मांडली। राज्याच्या वकिलान एक भिरांकूळ परिस्थितीचें वर्णन केलां। 1 लाखांवयर लोक स्थलांतरीत जाले। रान हक्क कायद्या खाला 10,000 परस चड दावे जे सुटूंक नात आनी तांच्या मनात फक्त 4-5 वाघ जे कायम राबितो लेगीत नात, रानांत भोंवतात। ते खूब ल्हान, खूब म्हारग आनी खूब विस्कळीत आसा असो दावो तांणी केलो। पूण गोवा फाउंडेशनाचे संचालकान रान खात्यान स्वता 2018 वर्सा फाटीं टायगर रिझर्व प्रस्ताव निमाणो केल्लो। तातूंत मुखेल मनीस वसणुको काळजीपूर्वक वगळिल्ल्याचें तांणी उक्तें केलें। ट्विस्ट हें ती महत्वाची फायल आतां बेपत्ता जाल्या। तोंड दितना मुखेल रान संरक्षकान तांचे बेपत्ता जाल्ल्याचें मान्य केलें। रोखडेच सीईसीन FIR मागली। त्या पावंड्या वयल्यान चर्चा चालू उरली। गोंय फाउंडेशनान सर्वोच्च न्यायालयांत सादर केल्ल्या NTCAच्या प्रतिज्ञापत्राचो संदर्भ दिला। तातूंत मादई आनी लागसरच्या अभयारण्यांनी वाघांचो अधिवास म्हणून स्पष्टपणान वळख करून दिल्या। तशेंच संरक्षीत वाठारांनी पयलींच रावपी व्यक्तींच्या हक्कां-विशीं सरकारा कडल्यान बऱ्याच काळा सावन निश्क्रियताय आशिल्ल्याचेरूय तांणी उजवाड घालो। सीईसी खातीर पुरावे बेगीन एकठांय जायत आसात। फुडल्या म्हयन्याच्या निमाणे मेरेन सर्वोच्च न्यायालयान अहवाल दिवचे आदीं वांगडी ऑक्टोबराच्या पयल्या सप्तकांत फील्ड मुल्यांकन करपा खातीर गोंयांत वचपाचे आसात। सर्वोच्च न्यायालयान वाघ प्रकरणांत चड प्राधान्य दिवन 12 नोव्हेंबराक दवरलां। गोवा 365 खातीर सुभाशीश गोवेकर आनी ओमकार देशप्रभू।